आनी मातशें झाडू बीन मान काड गेलो आतां. आनी नाव it's breakfast time. आतां ब्रेकफास्ट हांव आजून पासून गेलें ना मिसा कडेन. सायन्सा चडशें सायन्सा वयतलें, अजून गेलें ना. आनी हांव ब्रेकफास्ट करपा. आयज संडे, आमगेलो कांय नाही प्लॅन्स, अजून पासून केलें नाय कांय. सो चोया कितें जाता तें. रांदपाकूय बी जाय म्हाका आतां. बेग बेगीन रांदतलें. पयलीं च्या करता, ब्रेकफास्ट करताय आनी मागीर हांव रांदतलें. आनी हांव आयज न्हू एक चिकना रेसिपी करतलें. एक चोयलो हांवें युट्यूबाचेरूय, पूण हांव सदां कितें ना कितें चेंजीस करता तितून. हांव सगळें अशें करून म्हाका इंग्रिडियंट्स नाय जाल्यार पासून न्हू हांव मातशें लिटल बीट चेंजीस करता. आनी एक रेसिपी ट्राय करता न्हू हांव तुमकां मागीर शेअर करतलें मागीर केलें म्हणटरी. ओके. आनी आनी दुसरें म्हणल्यार let's see how it is going. आतां सद्या कांय प्लॅनिंग केलें ना. चोया कितें करून आहा तो डे केसो वयता आमगेलो. एल्कनांगे सकाळीं स्टार्ट जाली टी व्ही चोवपाची. When vinegar and baking soda are mixed together, Huh? they form a chemical reaction that चोय ताका सकाळ produces gas. सकाळ सकाळी ताका ओरियो जाय खंय. ब्रेकफास्ट करून आसतना ओरियो जाय ताका. न्ही बाबा? That is Oreo is not I think Baba. Okay, I check. हांव मागीर तुमकां मातशें तेगे चोयता, बिस्कीट मेळटले जाल्यार आनी मागीर न्हू तुमकां डायरेक्ट ब्रेकफास्ट करून मेळटा. जालो ब्रेकफास्ट. कम बाबा एल्कन. You can make आतां एकान मातशें नखरे. Thank you, Mommy. I really need it. See what is there. You have sauce, no? I got it. Sit properly. ओ आमी गेलो आयचो ब्रेकफास्ट. हांवें न्हू त्याचो ओरेगनो घायला. ते ओरेगनो बरो टेस्ट येता तेजो. केन्ना घायल जाल्यार हांव केन्ना केन्ना घालता. ओके, सो आम आतां आमगेलो, आम आतां आमगेलो सगल्याकूय लायट येता. आम आतां आमगेलो ब्रेकफास्ट खाताय आनी तुमकां मेळटाय. आयज तरी संडे रेस्ट डे. आयज कांय करपा ना. आयज खाली आतां ब्रेकफास्ट करता आनी तुमकां चिकन रेसिपी शेअर करता आनी ती करता. ओके, आनी मागीर चोया केसो वयता संडे आमगेलो. आयज चडशीं बाय सोरत कित्याक संडे न्हू, आमी चडशीं वयता दिसता अशें भायर सोदताय, खंय तरी वयताय. सो आतां हांव तुमकां परतून मेळटा. खंय जाणा? सामकें कोलाबा. एक्चुली कितें जालें, आमगेर रांदून बीन जालोलें, रांदून बीन सगळें रेडी केलोलें. आनी हांवें म्हणलें मागीर विल्बो म्हणपा लागलो एका भायर सरया म्हूण घेवन मातशें. तो डोनट्सा फाटी लागलेलो आनी डोनट्स म्हूण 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 आमी बायकाचेर रावंड मारया म्हूण येयलोली आनी पावला आमी कोलसय. आतां थिंग पावलाय सद्या. आनी हे सायडीन रायट हँड सायड गेली न्हू, हें आख्खें मुखार स्ट्रीट शॉपिंग. आनी म्हाका बिलकूल इंट्रस्ट ना स्ट्रीट शॉपिंगा वचपा आयज, कित्याक न्हू म्हाका सारकें वोत सुबेज आहा हिंगा. म्हाका दिसता हालीं आमी हिंगसान डोनट घेना. विलबरा मातशें म्हणटलें या म्हूण आमी. सो पावलाय आमी आतां आनी एल्कना चोयाय भितर. एल्कन पावली. Elkan, which one you buying? Elkan, which one are taking? I'm taking that and that. He likes that sprinkle one. Sprinkle one you're taking? You're taking that ये and क्या मतलब स्मॉल वन का क्या Come scene है? Stand. ये वाला क्या है? 99 वाला वो स्मॉल है. नहीं नहीं, ये क्या है इसमें? Those are the small ones, I think. This one. Dada. Stand, stand here. That and that. Stand, stand. और ये जो है सब अंदर फिलिंग वाले ना ये. This This is good, double trouble. हाँ. Double trouble. Take this one. She's saying this is good. Okay. Double trouble like me. No, I want chocolate. Hmm? Chocolate, I have got this. You already got this. And today I See the want snowman. Snowman, the panda. My Panda one. See a panda. Come here. See up here. Two are Well, carry. Double trouble. हाँ देखो. See the panda one here. Panda. Which one you took? That I want to that. I'll just sit down for 2 minutes. Mama, I want to No, no, sit here. Come here. Cold, Cold coffee there. Cold coffee is okay, yeah. और एक cold coffee. Too much heat outside. You can't have normal coffee. See this painting, Baba here. Mama, red. Sit, sit here. Sit here. Sit here. See this painting. Mama, Right? they order. Mama, See this painting. Tell me. it's so cool. What? What is order? Phone was there outside. Ah, on what the bike? There. Was your mistake. Daddy, Daddy, no packing. Your phone would have gone today. So Daddy, Baba. no packing. हाँ? After this we are going directly home, no? We are taking home, Baba. Home. Why? Want to eat here? Yeah. To see eat here. Let him eat one now. We also having coffee. Let him eat now in the Then I meanwhile. want chocolate. It's not packed, na yet. अच्छा already packed. Yeah, it's packed. See, packed, Baba. That small one you take. Small one you take and give now for me. Yeah. The tiny one. Wait. Stand. Stand, stand. सामके ताण लागली तूं वताची म्हाका सामकें will what time you left from home? Hmm? What time you left? 1 hour now? Apple, Dada. Almost more than an hour लागलो आमकां बायकाक येवपा आतां पूण तरी सुबेज ट्रॅफिक आसा ना पावला आमी बट स्टील आनी हांवें कवर करूं ना Yeah, I can put. Purposely करूं ना कोर म्हूण सांगलेलें कवर मास्क बी घाल म्हणलेलें पूण हांवें घालूं ना आयकोना. It's okay. सो हांव एक cold coffee and what you are having, Elkan? Donut. Okay, Elkan is having one donut and then we are going home. Let's see if we are going or what it is. खबर ना. आतां आमी पार्सल केलां आनी आतां आतां खावपा जाय थंय बसून. Please. Home, home. You already parcel. See there. I'm sit, taste and see one sip. And tell me how it is. Less of sugar. How is it? Not the whole thing. Daddy. Churn drink is what? Mama. See, that is not allowing me to drink. Wait, I didn't have one sip. They didn't have a sip, I think. Not allowing me to have. आम आतां न्हू रावंड मान पोरतून हिंगा पावली ताज्या कडेन ताज आनी गेटवे ऑफ इंडिया तुमकां दिसती पडटा आसतलें फाटल्यान सान गेटवे ऑफ इंडिया आनी आमी न्हू आतां आमी आतां पावलीं घरा आनी घर पावताय म्हणल्यार म्हाका स्वता जालें 3:15 एश पावले आमी. थिंगा आमी मागीर मातशें मोदें थांबवली आनी मोदें ज्यूस पिवपा थांबलोली आमी आटेर ऑपोजीट लिओपोल्ड कॅफे थिंग तें थिंग तें शूट आवट जालो न्हू थिंगा आनी तुमकां हांवें सांगलो न्हू ताज्या कोडे. सो आमी तेजे ऑपोजीट वारली आनी तेजे ऑपोजीट न्हू एक रेस्टोरंट आहा. आमी थिंग एक्चुली थांबलोली ज्यूस पिवपा म्हूण एल्कन तान लागोली. मागीर म्हाका विलबरान सांगपा लागलो ए आमी केन्ना येयले जाल्यार ह्या रेस्टोरंटा आमी एक कॅफे आमी जेयतालीं बी म्हूण आनी आमी थिंग जेयता आमी थिंग ज्यूस पिताय म्हणल्यार विलबरान वचोन थिंगा ऑर्डर करून येयलो तंदुरी आनी एक बिरयानी ऑर्डर केली तेणें. सो तंदुरी हांव आतां काडटा कित्याक हांवूय colour I'm giving you. Wait, I'll get. No, no, that outside one, other one. So आमी न्हू तिका ठेयलोच ताका डान्सिंग, ताका नाचत आयल कारण डान्सिंग करता. No, you doing dancing or what? Dancing, you dancing. हांव रांदून गेलोलें चिकन पुलाव बीन आहा आनी हांवें आतां येवन सॅलड केलां. सो हांवें आतां आमी आतां कितें दनपार खातल्या पुलाव आनी चिकन आनी तंदुरी कडेन आतां खातली आनी मागीर बिरयानी रातीको खातली. चोयता भितर तशें दवरता आनी आतां वयता जेवपा. जाय टायम जालो, 3:30 पास जाला आतां. म्हाका आतां 3:40 जालें न्हू. आनी आमगे संडे सद्दां एशें कोन्नूय आमी मिसासान येताय आनी मागीर मिसासान येताय आनी आमकां म्हणून मागीर च्या बीन पिता म्हणल्यार लेट जाता आनी आमगे भायर सरपूय मागीर लेट जाता वताचेर. आनी मागीर एवरी संडे आमगे जेवण एशें कोन्नूय 3 o'clock, 3:15 जाता, केन्ना 3:30 पासून जाताय आमकां. पूण हांव रांदून वयता कित्याक जाणा, रांदून गेलें जाल्यार बरें पडटा. मागीर येयन एशें कोन्न रोखडें मागीर जेवपा मेळटा. सो आतां आमी वयताय जेवपा. ऑलमोस्ट 3:30 क्रॉस जालें. आतां जेवपा वयताय. आनी आमी पयलीं टावन आसतना न्हू थिंग वयतालीं. आतां जायत आफ्टर मॅनी इयर्स. आमी पयलीं वॉर्डन रोड रावतालीं. वॉर्डन रोड रावता तेन्ना आमी थिंग वयतालीं कोलाबा संडेचे केन्ना रावंडा. आनी थिंग न्हू जायते स्ट्रीट शॉपिंग आहा. आनी हांवें विलबरा पयलें सांगलें म्हाका खुंयच स्टॉप जावपा नाका कित्या आमी एक्चुली गेलोली एल्केन म्हणटालो डोनट खावपा जाय, डोनट खावपा जाय म्हूण. आमी रावंडाकूय एश म्हूण विलबरान सोमते थिंग गेलीं. Look at the book. No, that's the book. It's there only in the drawer. We go. In the drawer it is there. We go. In the TV drawer. We go. It's there in the TV drawer. We TV door, the big color. Yeah, go and search. I'm coming. Huh? Wait for me, ah, 5 minutes, wait. So, थिंग आमी पयलीं वयतालीं म्हूण सांगता न्हू. आमी थिंग वयतालीं संड्याची केन्ना एशें कोन्नूय दनपरांची आफ्टर मास बीन वयतालीं आमी केन्नाय. जायते हांव वर्सान गेलें थिंगा. आमी कोलाबा गेल्लीं एक दिसा, ते कालागोडा एग्जिबिशनाक गेल्लीं, पूण ते सायडीन पावो न्हय. पयलीं वयतालीं आमी. स्ट्रीट शॉपिंग बरें आहा केन्ना केन्ना एशें कोन्न मेळटा थोडे थोडे. आनी इयरिंग्सां, नॅकलेसीस बीन थिंग जायते ते भाशेन ऑक्सिडायज न्हू थिंग सुबेज थिंग आख्खी ती ते लेनी थिंग मेळटा, तशें करून बरें मेळटा. आतां वयता जेवपाक आनी दाखयता तुमकां हांव कितें केलें तें. चिकन, चिकन केलें तें तुमकां रेसिपी शेअर करतलें. आनी तुमचो हे लायक जाता, तुमी ट्राय कराय ती. हांवें ही बीन एक चोयलोली रेसिपी, पूण मुगे ती सेम हांव केलें ना कित्याक पूण ही टेस्ट करून चोयली हांवें, बरें आहा, बरी जाल्या. सम इंग्रिडियंट्स are missing हितून. हांवें हितून एक्चुली क्रीम पडटाली, पूण म्हाका क्रीम आसना आतां. हे पाटी क्रीम ना आनी हांवें कॅजू पेस्ट हाली, कॅजू पेस्टूय घालून केला. आनी बटरूय पयलीं घालपा इसोल्लें तूं, बटरूय मागीर घायलें. सो तुमकां कोट्टो हातान दिसती पडटलें. सो तुमी चोयाय ती रेसिपी आनी एन्जॉय कराय आनी दाखयता तुमकां. आनी do like, share, subscribe to my channel, Sarina D'Cunha Vlog, if you all enjoy my watching my videos. आनी bye bye, see all then. God bless everyone. आनी हें न्हू म्हाका ड्रम स्टीक दिलाय मुगे नेबरान बिल्डिंगांतले कोणें. आनी आवला गायते आहाय तें म्हाका चोवपा पडटलें तेजें कितें करपा तें. आतां आमी पयलीं चोयताय आनी तें मागीर चोयताय कितें करपा तें.